बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां समेस्ता कर्मेलीत याजकाचे नावे या दिसाचो प्रणाम पटयता. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत म्हणटा. आज फेब्रुवारी महिन्याचो निमाणो दीस 20/8 सद्याकाळच्या 8व्या हप्त्याचो सोमार. आयचो दीस भारतांत राष्ट्रीय विज्ञान दिवस नॅशनल सायन्स डे म्हूण संभ्रमतात. तशेंच संवसारभर वर्ल्ड रेअर डिसीजेस डे अप्रूप पळोवंक मेळच्या पिड्यांचे वा पिड्यांचो दीस म्हणून संभ्रमतात. आज आमी सा ऑस्वर्ल्ड हाचो उडास आमी काडटा. वर्सेस्टर या गांवचो सा ऑस्वर्ल्ड एक याजक. कॅन्टेबरीचो आर्च बिस्पो हाचो बासो सा ऑस्वर्ल्ड जावन आसा. ऑस्वर्ल्डाच्या ल्हानपणाल्या दिसांनी या बिस्पान विशेष पात्र केल्लो आसा. प्रत्येक जावन ताका व्हड करच्यांत आनी ताका शिकाप दिवच्यांत. ऑस्वर्ल्ड आपणाच्या उंचल्या शिकपा खातीर फ्रांसाक वेता आनी फ्रांसांत आसल्या वेळार थंयसर ताका बेनेडिक्टाइन मेळाक सिरवंक एक आपोवणें मेळटा. तो सिरवता. त्या उपरांत ताका वर्सेस्टर हांगाचो बिस्प जावन नेमक करतात आनी योक म्हणच्या आर्च दियेसीसचो आर्च बिस्प जावनय ताका मागतात. या संदर्भार ताणें थंयसर आसल्या बेनेडिक्टाइन मठांनी जायतें सुदारण हाडलेलें आसा. त्या काळार प्रत्येक जावन गणितशास्त्र आनी खगोळशास्त्र हातून परिणती जोडलेल्यांक ताणें या मठांनी येवन त्या मठांनी जे येतल्या मोठवेशांक शिकोवंक आदार करून दिलो. नंतर या मोठवेशींक भायल्या संवसाराची वळख आसना भितर आसल्यार मागणें ध्यान आनी काम करतात जाल्यार तांणी ह्यो संगती समजूंक जाय म्हणून हाची आशा जावन आसली. दुबळ्यांतय ताका विशेष मोग आसलो आनी तो कितें करतालो गे म्हळ्यार करेस्म सुरू जाता आसतना हर एका दिसा 12 जाणां दुबळ्या व्यक्तींक आपोवन हाडणे तो तांचे पाय धुतालो. ही ताची एक विशेष करणी आनी ताचो मोग आनी हुस्को केवळ पाय धुवच्यान मात्र न्ही तांच्या गरजांक पावोवच्यांतय आसतालो. आनी अखेरेक 992 या इसवेच्या फेब्रुवारी 20/9 एक दीस अशेंच 12 जाणां दुबळ्यांचे पाय धुल्ल्या उपरांत तो या संवसाराक विदेय मागता. सा ऑस्वर्ल्ड आमा पासत विनंती कर. पौल निबडिनो आता आम्ही आयचो वांजेल चीत दिवन आयकुया.
समार्काप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 10 वळी 17 तावन 20 आणि 7 पर्यंत. जेजू परत वाटेक लागच्या वेळार एक मनीस ताचे सरशी धावून आयलो आणि ताच्या पायां सरशी दिंबी घालून ताचे लागीं विचारूंक लागलो, बऱ्या मेस्त्री, सस्नीक जिवीत जोडूंक हांवें कितें करीचें? जेजून ताका जाप दिली, म्हाका बरो कित्याक म्हणटाय? बरो म्हणलो एकलोच देव. उपादेश खंयचे ते तूं जाणाय. जिवेशी मारी नाका, प्रद्वार करी नाका, सोरी नाका, फोटसाक सांगनाका, लुकसाण करी नाका, तुझ्या आवय बापायक मान दी. तो जाप दिवन म्हणालो, मेस्त्री, हे सगळें म्हज्या भुरग्यारपणांतावनूच हांव पाळना आयलां. तो व्हड जेजून ताचेर मोगान घाल्ली दिश्ट पाटी काडिनासतना म्हळें, तुवें करी जाल्लें एक काम मात्र बाकी आसा. वस, तुजें कितें आसा तें वीक आनी मेळ्ळलो दुडू दुर्बळ्यांक वांटून दी. सर्गार तुका दिर्वें आसतलें. उपरांत ये आनी म्हजो पाटलाव कर. हें आयकून ताचें तोंड बावलें आनी कंतिश्ट जावन तो फाटीं गेलो, कित्याक ताका यथेश्ट आस्त बोधीक आसलें. तो व्हड आपल्या भोंवतणी रावलेल्या शिसांचेर दिश्ट गुंडावन जेजू म्हणा लागलो, ग्रेस्तांक देवाच्या राज्यांत रिगोंक कितले कश्ट मारतले. ताची उतरां आयकून शिस तटक्क जाले. पूण जेजून तांकां परत्यान सांगलें, भुरग्यानो, देवाच्या राज्यांत रिगोंक कितले कश्ट. एक खरेंपणी सुवयेच्या बिरड्यांतल्यान पाशार जायत तरी ग्रेस्त मनीस देवाच्या राज्यांत तितले ससारायेन रिगोसोना. हें आयकून ते आनिकी चड आजाप जाले. आनी तशें जाल्यार कोण बचाव जायत म्हूण एकामेकाक ते म्हणाले. तो व्हड जेजू आपले दिश्ट तांचेर लावन म्हणालो, मनशांक तें असाध्य सई, पूण देवाक न्ही. देवाक सर्व संगती साध्य. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. बऱ्या मेस्त्री, सस्नीक जिवीत जोडूंक हांवें कितें करीचें? हें सवाल न्ही मात्र त्या तरणाट्यान जेजू लागीं विचारलेलें. हांव चिंता आमी जेजू लागीं हें सवाल विचारता. वय की न्ही? बऱ्या मेस्त्री, सस्नीक जिवीत जोडूंक हांवें कितें करीत जाय? कितें म्हळ्यार आमची हरएकल्याची आशा सस्नीक जिवीत जोडचें. जर तुमी हो नियाळ आयकतात जाल्यार ताचो उद्देशी तोच, सस्नीक जिवीत जोडूंक आमी कितें करीत जाय. जर आमी मागणें करतां, बायबल वाचतां, मिसाक वेतां, कुमसार जातां, हाचो आख्रेचो शेवट सस्नीक जिवीत, दुसरें कांयच न्ही. आनी ह्याच बुधवारा आमी सिंजेचो बुधवार सुरू करता, वा सिंजेच्या बुधवारा मुखांतर
वा गोब्राच्या बुधवारा मुखांतर आम्ही प्राचित काळ सुरू करता आणि प्राचित काळ दंडवणेचो उपास असो त्याग असो सॅक्रिफिस असो आणि कित्याक हे सर्व आम्ही करता कित्या म्हळ्यार आमकां हर एकल्याक सासनीक जिवीत जोडूंक जाय. जर आम्ही कुर्साच्या वाटेचे भक्तीपण करता उपास करता आणि हेर निचेव करता आणि आमच्या जिवितांत सुदारण हाडूंक ह्या करेजमांत वावुरता जाल्यार सक्कडी सासनीक जिवीत जोडच्या इराद्यान वय की न्ही वय. आणि असले काळ येताना प्रत्येक जावन करेजमाचो काळ आद्वेंताचो काळ येता आसतना ह्या विशयेंत आमी सडीत चिंतचे आसा. उरल्या दिसांनी आमी हेर कामांनी व्यस्त आसता आणि ह्या विशयेंत आमी सिरियस जावन चिंतचे उणे. पूण करेजमाच्या काळार जायते नियाळ रेतिरो भक्तीपणा चड आशिल्ल्यान ह्या विशयेंत आमी इल्लें सडीत चिंतूंक वेता. सासनीक जिवीत जोडूंक हांवें कितें करीत जाय. हांवें म्हळें ही आमची सगळ्यांची आशा कित्याक म्हळ्यार आमकां देवा खातीरच रचलां सासनीक जिविता खातीरच रचलां आनी तें जोडुल्ल्या शिवाय आमच्या आत्म्याक शांती ना आगोस्तिनान सांगचे प्रमाणे. आतां जर तुका दुबय वचोंक आसा जाल्यार वा तुका पवित्र जाग्यांक यात्रेक पयनाक वचोंक आसा जाल्यार थंय वचून येता म्हणसर तुका समाधान ना वय की न्ही. थंय वेचाक जायती तयारी तूं करताय आनी हें सर्व जाल्या उपरांत अकरेच्या घडये कांय अडकळ आयली जाल्यार आमकां निजाकी समाधान ना. जे कितें आमी काम येवजिल्लें आसा तें पोंताक पावयल्ल्या शिवाय आमकां समाधान ना. तशेंच आमच्या जिविताचो शेवट जावन आसा सासनीक जिवीत आनी तो जोडुल्ल्या शिवाय आमकां समाधान ना. त्या देखून आमी तवळ तवळ विचारचें सवाल आसा हें सासनीक जिवीत जोडूंक हांवें कितें करीत जाय. भोव निबडीनो हे सवाल आमी तवळ तवळ आमकांच विचारणे घेवचें बारीच बरें. नाजाल्यार आमच्या जिविताच्या शेवटाचो विसर पडटा. सदांच हे सवाल विचारचे मुखांतर आमी आमकांच जागृत करून घेता आणि त्या मुखांतर तो शेवट जोडूंक आमच्यान सुलाभ जाता. तर आणि 2 दिसांनी आमी हो करेजमो सुरू करता आसतना प्रत्येक जावन ह्या पोटीच्या करेजमांत सासनीक जिवीत जोडच्याक आमी कितें करीत. आतां जेजून त्या तरणाट्याक दिल्ली पयली जाप पळया. तरणाटो येवन जेजू उलो करता बऱ्या मेस्त्री म्हूण. बऱ्या मेस्त्री ताका जेजू म्हणटा म्हाका बरो कित्याक म्हणटाय. बरो म्हणलो एकलोच देव. जायते पोटी हे सत आमकां मोतीक वचना वा ह्या सताची आमकां विसर पडटा देव बरो म्हूण. आतां मागण्यांत आमी म्हणटा देवा तूं बरो पूण ह्या बऱ्या देवाचें उतर फाळच्या संदर्भार हो देव बरो न्ही म्हणच्या एका रितीचें आमकां दुबाव येता वय की न्ही. कितें म्हळ्यार जावं देवाचें उतर वाचतना जावं
देवान दिल्ल्या कायद्या विशयंत उपदेशा विशयंत चिंतना आमकां थोडे पोटी ते सड म्हूण भोगचें आसा. ते सड म्हूण भोगचें आसा. हें आमच्यान जायना म्हूण भोगचें आसा. आतां प्रत्येक जावन करिज्मांत हांवें येदोळचे म्हणले प्रमाणे त्याग, सॅक्रिफीस, दंडोवन, मागणी करूंक आसा. आनी थोडे पोटी हे विशेष हे गरज ना हे कित्याक अशें म्हणची थोडी सवालां आमच्या मतीन उपजोवची आसात. आनी हें चिंतता आसतना आमकां भोगता की देव इतलोय जोर आसा गी, देवाक हें सकट गरज आसा गी. म्हळ्यार आमी चिंतचें आसा देव एका रितीन मिलिटरी कमांडर आसले बरे. मिलिटरी कमांडराक ताणें सांगलें आमी आयकचें, फाटीं सवाल घालूंक ना. तर देवाक आमी अशें लेखूंक जाता की जेजू त्या देखून स्पश्ट करता की उडास दवरू देव जावन आसा बरो. तो एक मिलिटरी मॅन न्हय, पोलीस ऑफिसर न्हय, तो बरो देव. बरो देव. आता बरो देव म्हणटाना त्या बऱ्या देवान सांगचें पाळूंक आमकां कश्ट जाय नजो. वैगी आतां पळया, घरांत जर हांव म्हजी मम्मी बरी, म्हजो पाप्पा बरो म्हूण सांगता जाल्यार आतां त्या पाप्पा मम्मीन सांगचें पाळूंक म्हाका कश्ट म्हूण बगो नजो. वैगी न्हय. हांव चिंता सागोस्तिनान सांगलेलें उतर हें, पयलें मोग कर आनी उपरांत कितें जाय तें तूं कर. पयलें मोग कर आनी उपरांत तुका कितें जाय तें कर. जर आमी देवाचो मोग करता त्या वेळा आमी बरें सोडून कितेंच करिना, आवय बापायक जाल्यार वा दुसऱ्या कोणाय व्यक्तीक जाल्यार. जर आमी एका व्यक्तीचो मोग करता त्या व्यक्तीक बरें जावचेंच करता सोडून दुसरें कितेंच आमी करिना. तशेंच हांगाय जर देव बरो म्हूण आमी लेखता जाल्यार आमी देवाक मानता तसलेंच करता सोडून देवाच्या उपादेशांक आड वसना. त्या देखून मुगाळ भोवन निबडिनो उपादेश, रुली रेग्रो, कायदे, कानुना, त्याग, सॅक्रिफीस, मागणे, दंडोवणी हें सर आमकां कश्टांचें जायना ये. बदलाक तें सकड मोगाचें जाय जाय. दुसऱ्या तरणाट्यान विचारलें सस्नीक जिवीत जोडच्याक हांवें कितें करीत जाय म्हूण. जेजू कितें म्हणालो? उपादेश खंयचे तूं जाणाय. आनी उपरांत तो उपादेशांची एक पट्टी दिता. लुकसाण करिनाका, फटसाक सांगनाका, सोरिनाका, जिवेशी मारिनाका, प्रद्वार करिनाका, तुज्या आवय बापायक मान दी. आता ही उपादेश आमकां एक स्टार्टिंग पॉइंट. आता जायते पोटी मागणे म्हणटाना आमी थोड्या बुकांचो आधार घेवचो आसा. म्हळ्यार मागण्यांची पुस्तकां मेळटात. चालती मागणी वा नोवेना वा हेर खंयची नोवेनाची वा मागण्यांची पुस्तकां. आता थंयसर कितें आसा? विविध नमुनेची मागणी आसा. उठ्ठना, बसतना, न्हिदतना, जेवंक वेताना, कामाक वेताना, शिकपाक वेताना, नेगी जायती थंयसर मागणी आसात.
आता या पुस्तकांतले वाचून जाल्यार मात्र मागणे म्हणले बरी जालें गी. आता ह्या पुस्तकान आसलींच मागणी गी नाही. ती मागणी आमकां स्टार्टिंग पॉइंट. आता मागणे म्हळ्यार कितें? मागणे म्हळ्यार आविलाच्या सांतेरेजा प्रमाणे देवा लागीं उलोवचें. देवा लागीं उलोवचें. आता देवा लागीं उलोवचें म्हळ्यार वाचचें न्ही. आता आमी घरा बसून गजाली करता न्ही गी. आता गजाली करतना आमी पयलींच एका बुकांत बरोवन दवरून व्हरून मागीर तें वाचून सांगना चिंत्या आमी आमच्या इश्टाक मेळटा. इश्टाक मेळच्या पयलें हांव रुमान बसून ताचे लागीं कालें उलयचें, कितें उलयचें हें सगळें एका बुकान बरोवन दवरना. आनी उपरांत इश्ट लागीं मुखार गेल्लेंच ताचे लागीं तें बुकांतलें वाचून सांगना. बदलाक हांव स्पॉन्टेनियस जावन स्वाभावीक जावन ताचे लागीं उलयता न्ही गी. आता सुरवेर हांव म्हजे शिरमाव हर एक शब्द बरयतालो. म्हजे लागीं आतांय आसात ते शिरमावाची नोट्स. ते म्हाका एक स्टार्टिंग पॉइंट. पूण मागीर वर्सां उबुल्ले बरीच हांवें हर एक शब्द बरोवंसो उणो केलो. केवळ पॉइंट्स मात्र बरोवंक घेतले. पळयात, हर एक शब्द बरोवचें आसलें ते एक स्टार्टिंग पॉइंट. हांव पेपर पळयनातलो, पेपरांतले वाचून शिरमाव दिनातलो, पूण बरयल्यार मात्र म्हाका एक कॉन्फिडन्स येतालें आनी म्हाका शिरमाव दिवंक सुलाभ जातालें. तशेंच मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांत हे 10 उपादेश एक स्टार्टिंग पॉइंट. सस्नीक जिवीत जोडच्याक आमी कितें करचें? आता चिंत्या परगांवाक कोणी एकलो येता जाल्यार आमी त्या परगांवा विशयींत थोड्यो संगती समजून घेता न्ही गी. स्टार्टिंग पॉइंट. पूण थंयसर वचून थोडो थेंब जाल्ले उपरांत मागीर आमी कोणाय लागीं विचारिना. बदलाक आमीच खंय जाय थंय वेता, कितें जाय आमकां तें करता. कितें म्हळ्यार आमी त्या गांवांत आसा आनी आमकां तांची संस्कृती, तांचे आचार विचार, तांचे कायदे कानून आतां कळीत आसात. पळया, पूण सुरवेर आनी एकल्यान दिल्ली जाणवाय एक स्टार्टिंग पॉइंट. त्या देखून आमच्या आत्मीक जिवितांत हे उपादेश जावन आसात स्टार्टिंग पॉइंट. आता तिसरें, जेजू म्हणटा जे कितें तुजें आसा तें सगळें वीक आनी हे म्हजो पाटलाव कर. पयलीं जेजून म्हळें उपादेश पाळ म्हणून. तो म्हणालो हांव उपादेश पाळना येयला, तो एकलो बरो भुरगो. तर आतां जेजू म्हणटा वस तुजें कितें आसा तें वीक आनी म्हजो पाटलाव कर. भोवन आनी भयणीनो, आमचो जेजू लेखाचें करच्यांत तृप्त जायना. तुमकां कळ्ळें मग लेखाचें म्हळ्यार? आतां भुरग्यांक काम सांगलें जाल्यार कितें सांगलें तें मात्र करतात. हाका सांगचें लेखाचें काम करचें म्हणून. कामागारां विशीं ती आमी अशें सांगचें आसा वा दुरचोवचें आसा, तो लेखाचें मात्र करता. एक काडी काडन तिशीन दवरना वा इशीन दवरिना. कितलें लेखाचें आसा तितलें मात्र. आमचो जेजू आमी लेखाचें मात्र ताचो पाटलाव करच्यान केलें जाल्यार ताका तृप्ती ना. पळया, हे 10 उपादेश आसले एक स्टार्टिंग पॉइंट ते लेखाचे. पूण आतां जेजू म्हणटा जे कितें लेखाचें आसलें तें तुवें केलां, बरो भुरगो तूं, कंग्रॅच्युलेशन, व्हेरी गूड. पूण आतां
तुवें आनी एक स्टेप मुखार वचोचें, आनी एक स्टेप मुखार वचोचें आनी जें कितें तुजे लागीं आसा तें तुवें विकिचें आनी उपरांत येवन म्हजो पाटलाव करचें. पळय म्हाका भोव न्हू निबडीनो, हांवें म्हणलें मागण्याचे विशयांत. आनी मागणें म्हणटाना देव लागीं एक सळावळ, एक संबंद, एक उलोवणें. आनी ताका सुरवेर आमी पुस्तकां वापरतांव, नोवेनाची मागणी वापरतांव, हेरांनी बरयल्ली मागणी यूज करतांव. पूण उपरांत आमी मरता म्हणसरी हेंच मागणें मागोन रावलें जाल्यार आत्मीक जिवितांत आमची प्रगती जाल्या म्हूण आमकां सांगूंक जायना. तो एक दुबावाचें सवाल. हें एक स्टार्टिंग पॉयंट आनी उपरांत आमी आमचे इतल्याक मागूंक प्रयत्न करचे. पळय ल्हान आसतना भुरग्याक आमी मान्निका वयतले हांव, पूण 60-70 जाल्यार आनीकी तो व्यक्ती मान्नींच कावून आसा जाल्यार ताची वाडावळ जाल्या म्हूण सांग येता की ना. तेंच आमच्या आत्मीक जिवितांत येयी. त्या देखून मुखार भोव न्हू निबडीनो, जें कितें लेखाचें आसा तें मात्र करच्यान आनी आमी तृप्ती जोडिनाये, बगार ताच्या की सडीत करूंक आमी प्रयत्न करूंक आसा. आनी अशें केल्यार मात्र आमी सस्नीक जिवीत जोडूंक शकतले हांव. तुमची धर्मनिश्ठा फारिजेवांच्या, साधुसेवांच्या की सडीत जावंक जाय. तुमचो मात्र मोग करतल्यांचो तुमी मोग केल्यार कितें फायदो? ते पातकी करतात. पूण तुमी आनी एक मेट मुखार वचून तुमचो मोग करनातल्यांचोय मोग करूंक जाय. पळया एक्स्ट्रा करूंक जेजू आपयता. त्या देखून मुखार भोव न्हू निबडीनो, क्रिसमसो काळ आमी ह्याच हप्त्यांत सुरू करता आसतना आतांच आमी चिंता आटोवया, नियाळ करया आनी कशें आमी ह्या क्रिसमांत एक्स्ट्रा करूंक प्रयत्न करतले हांव म्हणून चिंतून पळोवया आनी थोड्यो वाटो सोदून काडया. ह्या दिशेन आमी प्रयत्न करता आसतना तो जेजू आमकां ताच्या बेसावांनी बरो. भोव न्हू निबडीनो, आयच्या किर्तनांत देवाच्या प्रामाणीकपणा विशयंत, देवाच्या विश्वासीपणा विशयंत सांगलेलें आसा. आपलो करार सदांच आपल्या मनांत तो दवरता, आपणाचें उतर तो पाळटा. तर आमी देवाक प्रामाणीक जावन, विश्वासी जावन जियेतले म्हणून आमच्या पवित्र स्नाना वेळार आमी दिल्ली भास आसा. उपरांत जावं पुरो खाजराच्या सक्रामेंता वेळार, याजकी दिक्षे वेळार, धार्मीक आंगवणे वेळार आमी परत्यान आमचें समर्पण करून देवाक विश्वासी रावतल्यांव, एकामेकाक मोगान चलतल्यांव, जियेतल्यांव म्हणून दिल्ली भास आसा. कशें देव विश्वासी तशें आमी आमच्या उतराक विश्वासी जावच्याक आदार मागून हें किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. सर्वेस्पोर आपलो सल्लो सदांच आपल्या दोळ्या मुखार दवरता. सर्वेस्पोर आपलो सल्लो सदांच आपल्या दोळ्या मुखार दवरता. सगळ्या म्हज्या काळजान सर्वेस्पोराक हांव अर्गां दिता. जमलेल्या भक्तिवंतचे सभेन तुका हरसिता. सर्वेस्पोराचीं कृत्यां श्रेश्ठ आनी वर्ती, तातूंत आनंद भोगतेल्यांनी ती नियाळची. सर्वेस्पोर आपलो सल्लो सदांच आपल्या दोळ्या मुखार दवरता. आपणातय बेबिरान आसलेल्यांक तो ग्रास दिता. आपलें करार सदांच आपल्या मनान दवरता. हेरा जातीच्या लोकांचे देश आपले परजेक दिवन आपली पदवी ताणें तांकां दाखयल्या. सर्वेस्पोर आपलो सल्लो सदांच आपल्या दोळ्या मुखार दवरता. सर्वेस्पोरान आपले परजेक सुटका दिल्या. आपलें करार ससनाक ताणें तीर केला. पवित्र आनी भयंकर ताचें नांव, ताची स्तुती सर्वी काळांक बाळटा. सर्वेस्पोर आपलो सल्लो सदांच आपल्या दोळ्या मुखार दवरता.
महिमा बाप्पाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वदा आमेन. भोवन निबडिनो देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पुदवेदार देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आम्ही मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन बनवेंचेर गॅब्रियल मिनेझस बाळकुंजे आता मुंबई तावन, गॅरन मिनेझस शिरवा उडुपी तावन, जेसिंता नोरोन्ना मलाड मुंबई तावन, लॉरेल सिक्वेरा सिडनी ऑस्ट्रेलिया तावन जन्मदिवस आचरसूच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर आमी मागता. ग्रेगरी आणि डीना पिरेरा नित्याधरनगर मंगळूर, मेल्विन विलियम आणि अनिता कोरेया देरेबायल काजरासो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचे मागणे. त्या सांगता देवदेन वालेरियाना डिसूजा केम्मण उडुपी हाका सर्वीस फॉर देव सस्नीक विषय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. फेब्रुवारीच्या 20 आणि 9 तारखेर या वर्सा ती तारीख ना त्या दिस आलिस पिंटो बेंगलोर तावन जन्मदिवस आचरण करता. तिने बायबल डायरेक्ट पेज स्पॉन्सर केल्ले आसा. तिचेर देवाचे आशीर्वादा आमी मागया. भोवन निबडिनो या दिसांनी युक्रेनांत कितें घडते आसा या विशयी आमकां कळीत आसा. रशियान प्रजाप्रभुत्व राष्ट्र युक्रेनाचेर धाड घाल्ली आसा आणि थंयसर जायतो क्रिस्तांव लोक कॅथोलिक जियेते आसा. झुजू चलतना कितलो नश्ट जाता, कितले लुकसाण जाता, कितले जण मरतात हे आमकां कळीत आसा. आणि असल्या संकश्टाक सांपडलेल्या या देशा खातीर, देशाच्या लोकां खातीर आमी मागया आणि हे झुजू बेगीनच आखेर जावन शांती समाधान रास करनी म्हणून आमी मागया. आमचे बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बुक्षितांव तशी आमची पदकां बोगोस आनी आमकां थाळणेन पडूं दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवाळ. आमेन. भोवन निबडिनो मागण्यांत या एका विशेष तेसावा खातीर तुमी मागोवंक विसरूंचे न्ही. युक्रेनांत शांती स्थापन जावचे खातीर तुमकां सुमेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.